हांगासर आमी मालगोडे तियात्रिसांचो भोवमान करतात. Life time contribution tiatr award non commercial ते जावन आसात आंतोनियो जोकी सिमोइस, मानुएल फ्रांसीस जेवेर फेर्नांदीस, जोकी फेर्नांदीस जाक दे वास्को, रोजारियो ई बोटेलो आनी मारियन लॉरेन्स फेर्नांदीस. तेच परी यंग इचिवर्स एवॉर्ड हांकां फावो जाता वेलन्सी कार्मेलीन डिसोजा, वेलन्सी ते कलंगूट आनी रिचार्ड क्लासो कॉमेडियन. हांकां हांव काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हो एवॉर्ड ताका फावो जाता. रोमन स्क्रिप्ट त्या मनशांक बारीक समाज वयर सरपाक नाका आशिल्लो. रोमन स्क्रिप्ट तरी जाल्ली जाल्यार इंग्लीश शिकपाक सारकें इजी आसतालें, कित्याक अल्फाबेट इंग्लिशीची आनी रोमन स्क्रिप्टीची सेम. ताका लागून तेमी एक तिना लायन मारली आनी देवनारी केली. पूण तरी आसतना झगडोन जी आयज कोंकणी तियात्र एकाडेमीक दवरली म्हणून आयज ही आमी फंक्शनां पळयता. आयज तियात्र आनी आमची इगोर्जो पाद्री बाब जरी तरी कोंकणी तरी मिसां सांगना, कोंकणी तर तियात्र बरयना, तुमी तरी येयना जाल्यार कोंकणी रोमन स्क्रिप्ट आमची नाच जावपाची. हांव वालोर दिता आर्ट कल्चर मिनिस्टराक बाब गावडेक, तसो प्रेजेंट चीफ मिनिस्टर. हेमी आडकोळ आसतना कसल्याच कामाक ते तेंको दिता. जायत्या जाणांच्यो आडकोळी आसता पूण हेका आडकोळ येना, बरो तेंको दिता आनी हो तेंको दिवपाकूच जाय आनी ही आमची भास आमी मुखार व्हरपाक जाय. पूण हांव एकूच तुमच्या लागीं मागता, जी भास हांव उलयतां आनी तुमी आयकता ती भाशेक तुमी सोडिनाका. जायते फावटी थोडो लोक आमचो भायर गेला गांवांत, पूण आजुनूय भुरग्यांक कोंकणी शिकयता, शिकयना. आनी हांव मागता तियात्र एकाडेमिकाचे वांगड्यांक ह्यो वस्तू तुमी मुखार करीत रावा आनी जे कोणूय हेज्यान बरो तियात्र आसा, बरो कलाकार आसा, पॉलिटिक्स करचें न्हू, कितें कॉमेंट्स मारचें न्हू, तुमच्यान येवन तांकां मेळपाक जाय, बाबा आपल्याकूय एक अधिकार दिवपाक जाय. आमी रोखडेच झगडटा, तशें जावपाक जायना. पुरस्कार जोडपी मानेस्तांच्या नांवान उलोवंक म्हाका संदी दिली म्हूण हांव काळजांतल्यान खुशाल. पयले सुवातेर हांव उपकार आठयतां तियात्र अकादमी गोवा हो सुवाळो घडोवन हाडलो आनी आमचो भोवमान केलो. Life time contribution tiatr awards 2021. तियात्र हो पुरस्कार आमकां बेश्टोच फावो जावंक ना. तियात्र मळार आनी चलचित्रांनी आमी वावर केला आनी हाची मोलावणी करून हो पुरस्कार आमकां फावो जाला. आयज हो सुवाळो तियात्राच्या मळार आपलें योगदान दिलां तांचे खातीर आनी योगदान अजून दीत आसात तांचे खातीर. जायते जाण म्हणटात तियात्रिस्तांनी कितें केलां काय म्हणून, फकत तियात्र केले आनी आपल्या पोट भरलें. पोट भरलां ना न्हू. हांव सदांच म्हणटा कोंकणी आमची आवय. आमी आवय कोणाक मानतात? जे शाचेंतले आमी तिचें दूद पियेतात तिका आमी आवय म्हणटात. आनी कोंकणी भाशेंतल्यान आमी दूद पियेल्यात, हाका लागून आमी आमचे कोंकणी भाशेक आमची माय म्हणटात. तियात्रिस्तांचें योगदान खूब आसा आनी आयजूच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा आंतोनियो जोकी सिमोयस, जो बेतूलचो स्पेशली एबल्ड, हाका दोनूय दोळ्यांनी दिसना, पूण ताणें कोंकणी भाशेचो आनी तियात्राची सेवा करपाचें सोडूंक ना. पोट तिडकेन 25 तियात्र बरयले सादर केले. म्हाका उगडास आसा आंबेलीच्या गांवान, वेल्लीच्या गांवान जेन्ना आमी आमचे तियात्र चलताले तो खास केदेय रातीक जावं तियात्राक हाजीर आसतालो. तेच परी मानुएल फ्रांसिस्को, तुकाय भलायकी मागता. तुजें योगदान तियात्राच्या मळार खूब आसा. जोकीम फर्नांडीस वास्कोकार, तुवेंनूय जायतें योगदान दिलां. आयज तुजी भलायकी मातशी बिगडलेली आसा, देवा लागीं मागता तुका भलायकी बरी दिवची. रोजारियो बतेलो, खोडेगांव कलाकार, आजुनूय मातशी खांद मारून आसा. मारियानो लोरेन्सो फर्नांडीस, ताका हांव 13 वर्सांचो आसतना तान वळखता. रोजेरियो डायस, रोजेर रॉड्रिक्स, मागीर लिगोरियो हांच्या तियात्रांनी हांव नाचता तेन्ना तो आपलें संगीत सोकला गिटाराचेर वाजयतालो आनी तेन्ना आमकां ऑर्गन बी कांयच आसक ना, बॅकग्रावंड म्युजीक सगळें तो गिटाराचेरूच करतालो. आयज तुमकां परबीं आनी देव बरें करूं म्हणटा.